भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. तेसलोनिकेच्या दुसऱ्या पत्रांत 23:3 हे सकाळी चेडू देवाचे उतर म्हणटा. 2 तेसलोनी चॅप्टर 3:3 अपुरबायेचे देवाचे उतार. आज देवाच्या उतरांत हो दीस आमी आराम करया. देवाच्या बळवंत उतरांत हो दीस आमी आराम करया. आज उतार आज म्हाका आनी तुमकां जण एकल्याक म्हणटा. कित्याक आमी जण एकली देवाची मंदिरां. जण एकल्या भितर देवाचो पवित्र आत्मो आसा. तसो पवित्र आत्मो हर एक दिसा आमकां शिकयता आनी चलयता आसा. कित्याक देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की जुवा प्रमाणे शुभवार्ता 3:16 जॉन 3:16 देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक सगळ्या मनशा कुळा खातीर ताणें धाडले. जो कोण जेजूक सत मानता ताचे ते एक सव रावता ताचे ते वनवन रावता तो केदीच सकयल पडना. कित्याक रोमाकाराच्या पत्रांत 10:11 म्हणटा की तो केदीस लजेक सांपडचो ना. तो केदीस लजेक पडचो ना. हांगा म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 10:11 एगडी वाच्या रोमाकाराच्या पत्रांत 10:11 आमकां आपुरबायेचे उतार जण एकल्यांक म्हणटा की कित्याक जो कोण सोम्याचें नांव उलो करता पळय उतार म्हणटा. जो कोण सोम्याचें नांव उलो म्हणटा पळय पवित्र पुस्तकांत म्हणटा ताका सत मानतलो कोणूच लजेक पडचो ना. ताका सत मानतलो कोणूच लजेक पडचो ना. म्हणे ताका सत मानतलो कोणूच लजेक पडचो ना. ताका सत मानतलो कोणूच लजेक ताका सत मानतलो कोणूच लजेक पडचो ना. लजेक पडचो ना. आमी लजेक पडच्या परिस्थितीर आसा जावं फुरो आमची लस तो जेजू पयस करतलो. जावं फुरो लॉन बरोवंक जायना. जावं फुरो रीणकारी घरा येवंचेर आसात. तुज्या भुरग्यां द्वारी तुज्या कुटुंबाच्या खंयच्याय संद्या द्वारी तुजी तकली सकयल करची परिस्थिती पडटा जावं फुरो तो सोमी म्हणटा की हांव तुजी तकली परतून उखल धरतालो. तूं लजेक पडची नाय. तूं लजेक पडचो नाय. त्या खातीर वाचया
तेसलोनिकराच्या दुसऱ्या पत्रांत 23:3 या सकाळच्या वेळा पूण सोमी सदांच विश्वासी, पूण सोमी सदांच विश्वासी, पूण सोमी सदांच विश्वासी, तो तुमकां बळ दितलो, तो तुमकां बळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनशे तुमकां राखतलो, आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनशे तुमकां राखतलो. सांगात म्हणया, आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनशे तुमकां राखतलो. परतून म्हणया, आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनशे तुमकां राखतलो. म्हज्या मगाच्यान परतून देवाचे उतार म्हणटा 1 John chapter 2:17 जुवांच्या पहिल्या पत्रांत 22:17 म्हणटा की संसार आनी ताचे वंदवण्यो अंतरतात, पूण देवाची कुशी करता तो सदां काळ पाळटा. परतून म्हणटा ऐका, संसार आनी ताचे वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची कुशी करता तो सदां काळ बाळटलो. त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 म्हणटा की सदां पयले देवाचे राज आनी सगळे तुमकां ते मेळटले. सदां पयले देवाचे राज या आनी सगळे देव आमकां प्रोवायड करतलो. कितें जाय म्हण आमच्या देवाक कळीत आसा, आमकां कितें गरज आसा म्हण आमच्या देवाक कळीत आसा. ह्या म्हयन्यान कशें चलोवंक जाय, खंय वचून पावपाचें, खंयच्या कंट्रेक वचपाचें आमच्या देवाक कळीत आसा. ह्या म्हयन्यांत आमी कितें घेवंक जाय, कितें दिवंक जाय, सगळें देवाक कळीत आसा. आमी खंत आमची तकली पाड करून घेवची नाका. त्या खातीर आमचें काळीज, आमचें मौन, आमचें जिवीत सोम्याचें तें सरेंडर करून एकडी आमचे दोळे धांपया आनी देवाक अर्घा दिवया. बापा, तुका आमी अर्घा दिता. आमच्या विशयान बऱ्यान जाणा जाल्लो देव तूं जावन आसाय. म्हज्या विशयान म्हाकाच कळीत ना, ह्या म्हयन्यान कितें जाता, खंय वचून पावता म्हाका कळीत ना. बापा, तुका कळीत आसा न्ही गे बापा. बापा, तुका काळजांत हांव अर्घ दिता हर एक घडी आमच्या जिवितान केल्ल्या उपकारा खातीर. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू एक ल्हानशें मोठे उतार हे सकाळच्या वेळार आमी वाचया. उतार म्हणटा की 1 Corinthians chapter 3:16 इकडे वाचया. पहिल्या कोरिंथीच्या पत्रांत 23:16 इकडे वाचया आमी. तुम्ही देवाचे मंदिर, तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करना देवाचो आत्मो आमचे भितर बिडार करना म्हण जाय तेवढे आमीच नेणाव हांगा परतून इकडे वाचया. बो आपुरबायन सांपल म्हणटा तुम्ही सिंपल न्ही, तुम्ही देवाची मंदिरां, देवाचो आत्मो तुमचे भितर वस्ती करून आसा. पण पहिल्या कोरिंथीयांत 22:20 म्हणटा आमकां वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्या, देखून तुमच्या कुडीन तुम्ही देवाक महिमा दिवंक जाय. वर्ते मोल दिवन तुमकां बापान जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान विकते घेतला. त्या खातीर आमी हर एक दीस देवाक अर्घा दिवंक जाय. परतून आमी त्याच वळीर या 1 Corinthians chapter 3:16 कळीत आमी. तुम्ही देवाचे मंदिर, तुम्ही देवाची मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करना सामर्थ तुम्ही तुमचे भितर वस्ती करना सम तुम्ही नेणात गी. म्हज्या मगाचे न्हू एक भक्तिवंत मनशाचे एक टेस्टमनी हांव तुमकां सांगूंक आशेता. पयले कंटिन्यू मिसा वेतलो, मागण्याक वेतलो, एका पिड्याक सांपडलो, हाय शुगराक वळाक जालो आनी ताका डॉक्टरान म्हणलें की ताजो पांय कट करचे गँग्रीन जाल्ले, ताचे हाड दिसताले. कितले वखदां केला रे ताका सारकें करूंक जावना. लास्ट डॉक्टर म्हणटा पांय काळो जाता आसा, सगळो पांय वसूंक आसा, आमी ऑपरेशनाची तयारी करया. जाल्यार हो व्यक्ती म्हणा लागलो की आनीक म्हाका 5 दीस टायम दिया डॉक्टर. तितलो दीस काळो जाल्यार होणना, कितें की म्हाका भितर अंतस्करणान भोगता की देव कितेंय म्हज्या जिवितान करता. आनी ताणें उसारले उतार हे जावन आसा पहिल्या कोरिंथीयांत 22:16. बऱ्या रितीन सोम्या हांव तुजें मंदिर, तुजो आत्मा म्हजे भितर वस्ती करना आसा, कित्याक ही कूड तुजी जावन आसा. आज तुका अर्घ दिता ह्या कुडीन. सोम्या हर एक दीस पयले मिसा वेतलो, जांफ्रे पिडे दुरे आज म्हजे वसूंक जावना. सोम्या म्हज्या कुडीचे विश्वे कट करते आसा डॉक्टर. सोम्या आज तुवेंच म्हाका राखायचें. हर एक दिसा दनपारच्या आराधनांत उरल्या खंयची आराधना घालची ताणें आनी रडचे आनी मागचे, रडचे आनी मागचे, रडचे आनी मागचे. 5 दीस उतारलो.
हर एक दीस नर्सान ड्रेसिंग करतली डॉक्टर पळोवन वतालो. 5व्या दिसा पळोवन गेल्लोच डॉक्टर त्या बाबाक म्हणा लागलो की हो काय पेकते आसा. पयल्या दीस काय म्हणू ना, दुसऱ्या दीस काय म्हणू ना, तिसऱ्या दीस काय म्हणू ना, चवथ्या दीस काय म्हणू ना, 5व्या दिसा सदां तोच डॉक्टर पळयता. तो डॉक्टर म्हणा लागलो की हो काय बरो जाता आसा, तुका तुजो पांय कट करची गरज पडची ना. आनी हो भाव म्हणा लागलो की ब्रदर, देवाच्या आत्म्यान म्हज्या जिवितान काम केलां. देवाचो आत्मो त्या डॉक्टराच्या मायंडान काम करी लागलो. देवाचो आत्मा म्हणा लागलो की डॉक्टराचे मायंड चेंज कर म्हणा लागलो की ऑपरेशनाची गरज ना. आमी चिंता डॉक्टर आमी सरेंडर करूंक जाय. जावं फुरो कामाक वता आसतना बॉसाक सरेंडर करा, जावं फुरो कामाक वयच्या कंपनीक सरेंडर करा, शिकोवंक वतना शिकोवपाचो जागो सरेंडर करा, कॉलेज सरेंडर करा, जावं फुरो म्हज्या मग खंय डॉक्टर वता जाल्यार त्या डॉक्टराक सरेंडर करा. सोम्या हांव वचका, तुवें त्या डॉक्टरा वरी काम करूंक जाय. सोम्या आज हांव सगळे ब्लड रिपोर्ट काडूंक वता, सगळे लॅबोरेटरीन काम करतल्या तूंच हात लाय. तुवें तांच्या जिवितान काम करूंक जाय. म्हजो रिपोर्ट बरो येयची जाल्यार तुवें तांचे तरी तुवें काम केल्यार 100% म्हजो रिपोर्ट बरो येता. म्हज्या मगाचेर हो भावार्थ फेथ भावार्थ आमच्या भितर आसूंक जाय. हो भाव म्हणा लागलो पळय आपूर बाय सोम्या हांव तुजें मंदीर, तुजो आत्मो म्हज्या भितर वस्ती करनासा. सोम्या म्हाका बळवंत कर, सोम्या म्हाका राखून व्हर, ह्या समस्येंत म्हाका सोडय. आज परतून वाचचे आमी तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमच्या भितर तुमच्या थंय बिडार करनासा म्हण तुमी नेणात घे. वळी 17 म्हणटा जर एकलो देवाचें मंदीर नाश करता पातकाद्वारी बेबदेपण अनिस्काळपण जावं फुरो नाका जाल्ल्या वायटा द्वारी देवाचें मंदीर नाश करता. उतार म्हणटा की देवच ताका नाश करता. कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तेच मंदीर तुमी. अंडाची वळी म्हणटा की देवाचें मंदीर पवित्र आनी तेच मंदीर तुमी. परतून म्हणटा पळया देवाचें मंदीर पवित्र आनी तेच मंदीर तुमी. हालेलुया हालेलुया. कितल्या अपूर्वाचे उतार आज म्हणटा जाल्यार म्हज्या मोगाचें आज देवान आमकां पावर आनी अथॉरिटी दिला. त्या खातीर 1 कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 19 एकडे वाचया. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 19 एकडे वाचया. तुमच्या कोडी पवित्रात्मेची मंदिरा म्हण तुम्ही नेणात घे. तोच आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. देवान ते देणे कशे पवित्र आत्म्याक तुमच्या भितर दवरला. मुखार तुम्ही तुमचीच आस्त न्हय, तुम्ही तुमचीच आस्त न्हय. जायते हांवें केले, हांव करता, हांव करता, हांव करता, हांव करता. तुम्ही तुमचीच आस्त न्हय. मुखार वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यात देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया. वर्ते मोल दिवन देवान आमकां विकते घेतल्या. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज कितेंय मागते देव तुका फावो करता. तुजी जीब एक आशिर्वादी जाल्ली जावं दी. तुजे कुडीचे विश्वे तुज्यातना तूं मागता आसतना गांवाच्या भुरग्यांचेर तुजेर मागता आसतना प्रत्येक तर तो भाव म्हणा लागलो की हरीस मात्र हात दवरचे, हांवें क्लेम करचे वर्ड ऑफ गॉड. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 16 हांव देवाचें मंदीर, देवाचो आत्मा म्हजे भितर वस्ती करनासा. हांव देवाचें मंदीर, देवाचो आत्मा म्हजे भितर वस्ती करनासा. देवान म्हज्या जिवितान वर्ती आशिर्वाद देवयली. हो भावार्थ जावन आसा. ह्या भावार्था प्रमाणे आमी जिवंक जाय. देव आमकां बळवंत करता. एक घडी आमचो हात आमी उक्त्या दवरया. आमच्या मोगाचें दोळ्या आमच्या दांप्या देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने म्हणून विश्वासान माग्या. दैवीक सत्याचो पवित्र आत्मा आमकां लीड करूं दी आनी आमकां गायड करूं दी. आमच्या भितरले सगळे उण्यापणां अस्कत काय असमाधान इरारे बेजारे पयस सरूं दी. दैवीक सकत आज आमकां आमच्या जिवितान देवान येवं दी. हे दैवीक सक्तीन भरोवन हर एक जेजू क्रिस्त सोमे आनी सडवंतर म्हणून आमी साक्षीदार जायचे. दैवीक सक्तीन भरोवन सगळींच्या राजा खातीर आमी जिवंक जाय. दैवी सक्तीन भरोवन पवित्रपणान आमी जिवंक जाय. वायटांतावन सुटका आनी सरवण जोडचे खातीर सर्गीचो पवित्र आत्मा जुवां प्रमाणे शुभ वार्तां अविश्वास 16 वळी 3 म्हणटा की वळी 13 म्हणटा की साताचो पवित्र आत्मा तुमचे देवन आयिल्ल्या वेळा तो संपूर्ण साताक व्हरून पावयतलो. साताचो पवित्र आत्मा आमच्या भितर रास करूं दी. साताचो पवित्र आत्मा हर एका वेळार
आमकां सदाच्या वाटेक व्हरून पावदी सत जावन आसा जेजू त्या खातीर जुवां प्रमाणे शुभ व्हरता अविस्वास 14 वळी 20 आनी 6 म्हणटा गे पण म्हज्या नांवीस बापूच तुमकां मजतदार पाठयतलो पण म्हज्या नांवीस बापूच तुमकां मजतदार पाठयतलो आनी तो सगळे तुमकां शिकयतलो ह्या म्हयन्यान पवित्र आत्मो आमकां सगळे शिकोवन दी पवित्र आत्मो आमकां चलोवन व्हरूं दी आमी वायटाक सांपडनाशे फसवणेच्या उतराक कान दिवन त्या उतरा वळख जावन आमी सकयल पडनाशे पवित्र आत्मो आमकां चलोवन व्हरूं दी पवित्र आत्मो आमच्या कुमक्याक रावूं दी पवित्र आत्मो आमकां आदार दिवं दी आत्म्याचो ताळो आयकूंक हर एक घडी आमचें जिवीत उक्तें जावं दी म्हणून सगळे सांगाता म्हणून म्हणया वेळा म्हजेर देवोने देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवोने आज म्हाका नितळ कर म्हाका निर्मळ कर म्हाका पवित्र कर कृपेन भर देवाच्या पवित्र आत्म्या सर्गीच्या बापा या सकाळीच्या वेळा तू अर्घ देत असताना धाड सर्गीची दैवी सकत बापा तुझ्या आत्म्यान आमकां जण एकल्यांक भर बापा आमच्या भितरली अस्कत काय उणेपण नडकळ्यो हिराराय पयस कर बापा वायटातावन आमकां निवार बापा हो म्हयनो चलोवन व्हरूं तूं आमकां आदार दी बापा तुझ्या दैवीक आत्म्यान भर बापा उद्धार म्हणटा तुमी देवाची मंदिरां देवाचो आत्मो तुमच्या भितर वस्ती करना आसा सोम्या बसयल्लो तो आत्मो आमचे देवान येवं दी आवडा आमच्या भितर कावचणी उण्यापण नस्कतकाय हिराराय असमाधान थोडी संवयो आमकां सोड नसूं दी आवडा सोम्या तुझ्या दैवीक आत्म्यान आज आमकां भर सोम्या तुझ्या दैवी पदव्यान आमकां भर सोम्या सर्गीच्या सक्त्यान आमकां भर सोम्या सोम्या कितले निराश आसा सोम्या कावचोण्यात आसा सोम्या कोणाचें ऑपरेशन आसा सोम्या सगळ्या एंटायर कुटुंबाती रडोन आसा सोम्या आज कोणी क्रिटिकल कंडिशन आसा सोम्या कोणाक हार्ट अटॅक जाला सोम्या सोम्या होप ना म्हणला डॉक्टरान सोम्या हे जेजू ह्या जण एकल्यांक तुज्या म्हाका रुबारता सोम्या सोम्या तुज्या दैवी सत्तेच्या आत्म्याक तांचे ध्वत देवय सोम्या तुज्या दैवी पदवेन तूं तांकां बस सोम्या तांचे सगळे अस्कत तांकां सोड नसूं दिया वळा सर्गीची सकत तांचे जिवीत वळोवन दिया वळा बापा आज मागता रिणांत सांपडल्या काम नातल्या प्रत्येक तरान असमाधानान हिरारान बेजाऱ्या कश्टांतल्यान हर एकल्या भावनेची काकूत करायची आसा तुझ्या दैवी सत्ते तूं तांकां भर हालेलुया हालेलुया वी वर्शिप यू जीसस तुझ्या दैवी सत्तेन आमकां भर तुझ्या दैवी सत्तेन आमकां भर तुझ्या दैवी सत्तेन आमकां भर आयच्या जाणवायेन आमकां भर सोम्या आज जांफर थोडी जाणां कन्फ्यूज आसा आज कितें करचें म्हण कळीत ना आज तसो जाणवेचो पवित्र आत्मा तुज्या देवान येवं दी जांफरो आज प्रत्येक तरान खंयच्या वाटेक तुमी वेचेर आसा तुमकां कळीत ना वेचे गे नाका गे म्हणून तो पवित्र आत्मो आज जाणवेचो आत्मो तुज्या देवान येवं रायट गायडनेस रायट वाट दाखोवन दी प्रत्येक तरान हांगाशी दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड एक भयण आपल्या भयणीच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या भयणीच्या ब्रेनान ट्युमर जाल्ली लेफ्ट आनी रायट ब्रेनाच्या मदें तो ट्युमर आशिल्ल्यान ऑपरेशन मस्त क्रिटिकल आशिल्लें आनी डॉक्टरींनी आमकां कितें विशेष होप दिलें ना त्या वेळार आमी निराशी जाल्यो
आणि डिवाइन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन घाल तांचे लक्ष देवाच्या उतरांक आण घेवन सदांच आमी कुटुंबा समेत कळनासतना मागून आसल्यो. दनपारां 2:45 तावन 4 o'clock म्हणसर चलच्या विशेष सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी म्हज्या भयणी खातीर कळनासतना मागल्या. देवान आमचे मागणे आयकलें. 3 ऑपरेशनां तिचे जावन आतां ती संपूर्ण भलायकेंत आसा म्हणून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. जॉन चॅप्टर 8 verse 32. तुमी सत जाणां जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितले. एक भयण तिच्या आंटीच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या आंटीच्या पांयांत कठीण दूख आसतलें, त्या वरवीं ताका खंयचेंय काम करूंक जायनासतलें आनी चलूंक सयत तिका कश्ट जातले. तवळ आमी ताका डॉक्टरा लागीं व्हेलें आनी डॉक्टरान ताच्या पांयाचें ऑपरेशन करीचें म्हण आमकां सांगलें. त्या वेळार आमी जायते घबरल्या आनी डिवाइन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन घाल ताचें ऑपरेशन सक्सेसफूल जावं दी आनी परत्यान तिका चलोवंक फावो जावं दी म्हूण आमी मागलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी आतां तिचें ऑपरेशन सक्सेसफूल जावन ताच्या पांयांत तसा कसलेच प्रॉब्लेम नासतना ती चलोवंक शकता देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. 2 Corinthians chapter 3 verse 17. हो सोमी म्हणल्यार आत्मो आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वतंत्र आसा. कीर्तन 121 Psalm 121. जण एकली सांगाता उसार या आनी आदार आमकां सोम्यातून येता आनी हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांच. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण मँगलोर थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजें शिकप संपल्या उपरांत हांवें काम सोदूंक सुरू केलें. कितल्या जाग्यार हांवें इंटरव्यू दिली आनी कामाक अप्लाय केलें तरी म्हाका एकच काम मेळ्ळें ना. त्या वेळार हांवें डिवाइन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट करून म्हजे प्रॉब्लेम सांगून म्हजे खातीर मागा म्हण हांवें विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसारून मागणें करूंक सुरू केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम देवान फावो केलां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 86 verse 10. कित्याक तूं एकलोच उरतो, विजमिता तूं करताय, तूं एकलोच देव. एक भयण तिच्या पुताच्या जिवितांत देवान केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो पूत शिक्षणांत मस्त अचकत आसलो आनी फायनल एग्जामांत तो फेल जालो. तवळ आमी सगळीं निराशी जाल्या आनी आमी डिसिशन केलें की सप्लिमेंटरी एग्जामांत ताणें बरोवचें म्हणून. त्या वेळार हांवें डिवाइन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी म्हज्या पुताक एग्जामांत पास जावचे खातीर देवाची कृपा मेळचे खातीर आमी मागूंक विनंती केली आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसारून मागतल्या. देवाच्या कृपेन ताणें सप्लिमेंटरी एग्जाम बऱ्या तरान बरयले आनी तो आतां पास जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. रोमन्स चॅप्टर 10 verse 13. पवित्र पुस्तकच सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो, हर एकलो तारण जोडटलो. प्रेज द लॉर्ड मगचनो. आयच्यो कळोवण्यो ह्या पर्यंत आसात. सेंट रॉफायल्स चर्च बद्यार ह्या सुवातेर सोलुनासच्या रितीरेसो आज 3रो दीस जावन आसा. आज मार्चाची 13 तारीख सांजेच्या 4:30 थावन 8 वरां पर्यंत ही मांडवळ आसतली. फादर अनिल किरण अस्वीडी आनी तशेंच फादर रोशन क्रास्ता फिर्गस विगार आनी ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर डिवाइन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. आर्गांवाखाणी शिकोण, मिसाचें बलिदान, पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन, हर एक भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर, सर्व गरजेवंतां खातीर आनी पिडेस्तां खातीर पेकोवण्याचें विशेष मागणें आसतलें. येया मोगाचेनो व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक आशिर्वादा ह्या रितीरेद्वारी दोन घेवया. एक विशेष मांडवळ डिवाइन वर्ड रिट्रीट मिनिस्ट्री मांडून हाडटा. मार्चाच्या 14 आनी 15 तारखेर सांजेच्या 5 वरां थावन 9 वरां पर्यंत एक विशेष ओपन आउटरीच सेंट आर्नल्ड्स स्कूल ग्राउंड, अंधेरी ईस्ट, मुंबय हांगासर आसतली. आर्गांवाखाणी शिकोवण, मिसाचें बलिदान, पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन, गरजेवंतां खातीर विशेष मागणें. ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर टीम, फादर रविंदर एस्वीडी, फादर इवन गोम्स एस्वीडी,
त्या सुवातेर हजर आसतले. कोंकणी ट्रान्सलेशन इंग्लीश, इंग्लीश ट्रान्सलेशन कोंकणी ह्या सुवातेर मांडून हाडला. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक सकत ह्या रितेरेद्वारी जोड घेवया. मोगचेनो ताबोर रेसिडेन्शियल रिट्रीट प्राचीत काळाची विशेष वस्ते रितेर मार्चाच्या 16 तारखेर थावन 19 तारखेर पर्यंत आसतली. आयतारा संजेर 4:30 वरार सुरू जाल्ली ही रेतेर बुधवारा 2 वरां पर्यंत आसतली. बँड्रा ईस्ट थावन ताबोर आश्रमाक वेतल्यांक बसाची वेवस्था आसा केल्या. सडीत विवराक 9702 957091 ह्या नंबराचेर कॉन्टॅक्ट करी येता. आ लेडी ऑफ फातिमा चर्च अंबरनाथ वेस्ट मांडून हाडटा प्राचीत काळाची विशेष रेतीर मार्चाच्या 16 तारखेर ही रेतीर आसतली. फादर मॅक्सिम डिसिल्वा ओपी, ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर आसतले. सकाळीच्या 10 वरां थावन सुरू जाल्ली ही रेतीर सांजेच्या 4:30 वरां पर्यंत आसतली. आर्गांवाखाणी, शिकोण, मिसाचें बलिदान, पवित्र साक्रामेंताचें विशेष आराधन हर एका भुरग्यां खातीर, युवजणां खातीर, कुटुंबदारां खातीर, सर्व पिडेस्तां खातीर ह्या सुवातेर मांडून हाडलां. ह्या मोगाच्यानो त्या सुवातेर आसली व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक आशिर्वादां जोड घेवया. ब्रेस्तराच्या मागण्याची मांडावळ चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट मार्चाच्या 13 तारखेर सांजेची आसतली. सांजेर 4 थावन 6 वरां पर्यंत साक्रामेंत भायर दवरून विनवणेचें मागणें आसा. 6:30 थावन 7 वरां पर्यंत पवित्र मिसाचें बलिदान, 7 वरां थावन 9 वरां पर्यंत पवित्र साक्रामेंताचें विशेष आराधन. सर्व काजारी जोड्यां खातीर प्रत्येक थरान विशेष मागणें आसा केलां. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. याजक आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. सोम्याची दैवीक कृपा आनी तशेंच गूण करची सकत ह्या आराधनांत आमी भाग घेवन मागोन घेवया. डिवायन मर्सी कोंकणी कॅरिझमॅटीक ग्रूप बँड्रा ईस्ट आनी तशेंच कॅथलीक कॅरिझमॅटीक रिन्युअल मुंबय सांगता मेळून मांडून हाडटा अंकोरा टू बी एन अँकर ऑफ होप मार्चाच्या 20 आनी 3 तारखेर सांजेच्या 6 वरां थावन 10 वरां पर्यंत. YU4C मुंबय तांचे गॉस्पल बँड त्या सुवातेर हजर आसतले. संगीताच्या नादासवे जेजूक महिमेची गितां. ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम आनी इतर याजक त्या सुवातेर हजर आसतले. आपूर बायसो अवकाश हर एका तरणाट्याक चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर इस्कॉलाच्या मैदानाचेर ही मांडावळ आसा केल्या. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक आशिर्वादां आनी ताची गूण करची सकत ह्या युवजणांच्या रितेरेद्वारी आमी जोड घेवया. मोगाचेनो दुसरें होली लँड टूर मेच्या 13 तारखेर थावन 20 आनी 4 तारखे पर्यंत आसतलें. आसक्त आसल्ल्यांनी 9082 662636 ह्या नंबराचेर कॉन्टॅक्ट करी येता. देव आमकां सर्वांकी ताच्या आशिर्वादांनी, बेसावांनी आनी कृपेनी भरून दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण तिच्या पुताच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो पूत सबार तेंपार थावन बेलगांव वचूंक ट्राय करतलो आनी कितले ट्राय केल्यारय ताका विजा येनासतली. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेले आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काण घेवन आमी कुटुंबा समेत सदांच उसारण मागतले. देवान आमचे मागणी आयकलें आनी ताका विजा आयली. ताज्या उपरांत ताका मेडिकल करूंक आसलें तर त्या मेडिकलान तो फेल जालो. तवळ आमी जायते निराशी जाल्या. पण परत्यान आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काण घेवन आमी कळनासतना आमच्या कुटुंबाच्या मागण्यांत उसारण मागतले. ताणें परत्यान एक फावटी मेडिकल केलें आनी त्या मेडिकलान तो पास जालो. आतां बऱ्या तरान बेलगांव वचून तो पावला देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां. बारूक चॅप्टर 6 वर्स 6 कित्याक म्हजो दूत तुमचे सवय आसा आनी तो तुमचो जीव राखता. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा सबार तेंपातावन म्हाका शेळ आनी कोंकली आसली. कितले वखदां केल्यारय ती शेळ आनी कोंकली गूण जायनासली आनी रातच्या वेळार विशेष कोंकली आसतली जाल्ल्यान म्हाका न्हिदूंक सयत कश्ट जातालें. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कळनासतना हांव उसारण मागतलें. सकाळीं दोनपरां आनी सांजेर युट्यूबार प्रसार जावच्या मागण्यांत हांवें भाग घेतलें आनी जेजू लागीं म्हाका परत्यान बरी भलायकी मेळचे खातीर हांवें मागलें. जेजून म्हजी मागणी आयकलें. आतां शेळ आनी कोंकली संपूर्ण तरान गूण जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां. आयजाया चॅप्टर 12 वर्स 2 वय देव म्हजें तारण
हांव ताचेर प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव कामांतावन पाटी येतना वाटेरच म्हजी पर्स सांडून गेली. त्या पर्सान म्हजे इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट्स आनी पयशे आसले जाल्ल्यान हांव जायती भियेली आनी कितें करचें म्हण म्हाका कळ्ळें ना. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांकां म्हजे प्रॉब्लेम सांगून म्हजे खातीर मागा म्हण हांवें विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां म्हज्या मती भितरच हांव कळनासतना उसार नासली. आनी दुसऱ्याच दिसा म्हाका एक कॉल आयलें की एका बऱ्या मनशाच्या हातान म्हजें पर्स मेळ्ळेलें आनी कसलेच वस्त मिस जायनासतना तें पर्स म्हाका परत्यान पाटी मेळ्ळें देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 66 वर्स 7. आपले पदवेन तो सदांकाळ राजवट चलयता, राष्ट्रांचेर आपलो दोळो दवरता, विरोधी ताचे विरोध उपराटूंक शकनात. एक भयण देवान तिच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजो पूत अबुधाबी काम करतलो आनी सडनली ताचें काम गेलें. तवळ तो जायत्या जाग्यांनी दुसऱ्या कामा खातीर ट्राय केलें तरी ताका एकच काम मेळ्ळें ना. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसारून मागोवंक सुरू केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी ताका दुबयंत एक बरें काम मेळ्ळें देखून धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 118 वर्स 6. सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, कसलीच भिरांत म्हाका ना, मनीस म्हाका कितें करूंक शकतात.